आसा तांचे खातीर मागता की हांगा पार्टी करपाचें स्थान न्ही, हें श्रद्धास्थान, हें भक्तीस्थान, हें आमचें म्हणजे आत्मीयतेचें स्थान. हांगा कोणी जर पार्टी करपाक येता आनी कितें लफडी करपाक येता तांणी परावृत्त जावचें हांगच्यान. बाटले घेवन, बियरी घेवन किंवा बाकीचे कसलीच व्यसनां घेवन हांगा येवपाक जायना. हांगा शुद्ध मनान येवचें, ह्या जागेचें पवित्र राखचें, ह्या लोकांचे भावने कडेन केन्नाच कसलोच हें खेळचें न्ही. बरे भशेन करात. कितेंय जर प्लास्टीक पसून हाडलें, कितेंय जर गार्बेज आसा जर जायत स्वताची गार्बेज स्वतान करपाची आनी चड करून कांय हाडचें न्ही. निमंत्रण दिल्लें तेणें आमकां हे प्रोग्रामा खातीर खुबसो हें केल्लो आसा, सहकार्य केल्लें आसा, तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा. तशेंच हांगा एक सगळे जे भावीक येतात तांकां एक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, जे कोण कितें वेस्ट घेवन येता, प्लास्टीक घेवन येता, तेणें आपलें जे पळय प्लास्टीक हाडटा तें हांगा उडोवचें न्हू, तें आपलें घेवन वयचें. ही म्हाका देवाचे कळकळी विनंती आसा की प्लास्टीक केन्नाच हितून उडोवचें न्हू. ही सबमर्ज एरिया आसा, हें म्हाजें मुख्य सांगपाचें हेतू आसा. आयताराक 24 तारखेर 24 मे हांगा लोकांचो हो उत्सव जातलो. लोक दर्शनाक येतले. ताच्या पयलीं आतां फाल्यां बी येवपाचे लोक आसा तांचे खातीर मागता की हांगा पार्टी करपाचें स्थान न्ही, हें श्रद्धास्थान, हें भक्तीस्थान, हें आमचें म्हणजे आत्मीयतेचें स्थान. हांगा कोणी जर पार्टी करपाक येता आनी कितें लफडी करपाक येता तांणी परावृत्त जावचें हांगच्यान. कोणी आमी पोलिसांकय सांगिल्लें आसा, पोलीस मदीं मदीं येवन चॅक करतात. कारण सोरो घेवन, बाटले घेवन, बियरी घेवन किंवा बाकीचे कसलीच व्यसनां घेवन हांगा येवपाक जायना. हांगा शुद्ध मनान येवचें, ह्या जागेचें पवित्र राखचें, ह्या लोकांचे भावने कडेन केन्नाच कसलोच हें खेळचें न्ही. आनीक कितेंय जालें जर जायत जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर हें क्रिएट जातलें. कारण हांगा जे स्वयंसेवक स्वताहून काम करतात ते मागीर अशें जर कितेंय दिसलें जर जायत जाल्यार तांकां कोण आडावपाक शकचो ना. म्हणून म्हजी प्रार्थना आसा सगळ्या लोकां खातीर, हांगा येता आसतना देवाच्या श्रद्धेनच यात, बरे भशेन करात. कितेंय जर प्लास्टीक पसून हाडलें, कितेंय जर गार्बेज आसा जर जायत स्वताची गार्बेज स्वतान करपाची आनी चड करून कांय हाडचें न्ही. बाटल्यो आनीक म्हणजे तुगेले सॉफ्ट ड्रिंक्स आनी बाटले पसून प्लास्टीक बी हाडून करचें न्ही, इतकेच आमची विनंती आसा. नमस्कार. तुमी गोंयांत जर पळयत जाल्यार गोंयांत ट्युरिजम स्पॉट जे आसा ते भरपूर आसा. पूण तुमी दक्षिण गोंयांत जर येयले जाल्यार सांगे भागांत जर येयल्यार तुमकां वेगळे वेगळे हांगा वॉटरफॉल पळोवपाक मेळटा. तितून मैनापी आसतलो किंवा सावरी वॉटरफॉल आसतलो किंवा बुडबुड्या तळी, अशे प्रसिद्ध अश्यो हें आसा हें आसा ट्युरिजम स्पॉट हे तुमकां सांग्यार मेळटा. तशेंच जर पळयत जाल्यार सांग्यार हें सालावली धरण जे 45 वर्सां पयलीं जल्माक येयलें आनी तेजे नंतर हांगचे जे लोक आसले, कुर्डी गांव आसतलो किंवा कामन्ना, उन्नन्ना, तळसाय, हे मोड्डे, हे सगळे लोकांक स्थलांतरीत केले. कारण एकच आसलें की दक्षिण गोंयच्या लोकांक उदक जाय आसलें आनी दक्षिण गोंयच्या लोकांक जर उदक मेळटलें जाल्यार सालावलीच्या न्हंयचेर डॅम बांदपाचें आनी तें डॅम बांदले नंतर सगळ्यांक उदक मेळटलें. हो एक प्रोविजन जें आसलें तें भाऊसाहेब बांदोडकर जे आसले मुख्यमंत्री, तेजी तकल्यां केलें आनी तेजे नंतर हें सुरू जालें. तितूंत भितर आमचो राणे जो प्रताप सिंग राणे तेणी कंटिन्यू केलें. पूण हांगा जर पळयत जाल्यार सोमेश्वर देवस्थान जें आसा तें कुर्डी गांवांत आसा आनी सोमेश्वर देवस्थान म्हणल्यार जागृत देवस्थान आसा, लोकांक धांवणारो आनी लोकांचे घराणे आयकोन घेना असो देव आसा जो महादेवाचो अवतार आसा. आनी सायडीन जर पळयलें जाल्यार रवळनाथ आसतलो, सातेरी आसतलो, बेताळ आसतलें, हीं देवस्थानां आसलीं. तिवूय बीन स्थलांतरीत ज्या लोकांक ज्या पद्दतीन केल्या तेच पद्दतीन देवळांय स्थलांतरीत केलें. पूण सोमेश्वराचें एक वैशिश्ट आसा, सोमेश्वराक होच गांव आवडटालो, कुर्डी गांव आवडटालो. जरी तर सोमेश्वराचें देवूळ हांगा शिरवय जरी केप्यांक बांदलें तरी हो सोमेश्वर देव जो आसा तो सोमेश्वर देव ह्या गांवांतल्यान उठून गेलो ना. आनीक तेजें अस्तित्व जें आसा तें आयज पर्यंत पळोवपाक मेळटा. 24 मेक हो वर्धापन दीस आसा आनी त्या दिसा जवळ जवळ 6-7 हजार लोक जे आसा हे भावीक हांगा मुद्दम जे आवटसायडर सुद्दां आसा, जे बॉम्बे रावतात, दिल्ली रावतात, हे सगळे हांगा त्या दिसा येतात आनी देवाचें दर्शन घेतलं, आपली मनोकामना सगळी देवाच्या चरणी दवरतात. असो हो सोमेश्वराचो देवस्थान आसा. आनी ह्या देवस्थानाचे आयज आमी पळयतात थंय सांगेचे आमदार तशेंच समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय मुद्दम येयल्ले आसा. तेणी सर्वेक्षण केल्लें आसा, तेणी पाहणी केल्ली आसा की 24 मेक वर्धापन दिसा कांयच कमी पडपाक जायना आनीक जर कमी पडटा जाल्यार आपल्याक सांगा. आनी तेणी मदतूय केल्ली आसा. म्हणून आमी पळयता हे सायड जर पळयत मुद्दम दाखयता, आमी जगप्रसिद्ध अशी गायिका जी प्रसिद्ध जावन गेली आनीक तेणी नांव दवरलें आख्खीक वर्ल्डाक भितर, ती आसा मोगूबाई कुर्डीकर आनी किशोरी आमोणकर हें ती चेडूं. आनी ती ह्याच कुर्डी गांवांत जल्माक येयल्ली, ह्याच कुर्डी गांवांतल्यान वयर सरली आनी भायर वचून तेंच्यांनी आपलें नांव लौकीक केलें. अशे अनेक कलाकार आसले किंवा अनेक जे लोक आसा ते ह्याच गांवच्यान मोठे जाले आनी ह्या लोकांनी सॅक्रिफायस केल्लें. म्हणून आयज खंय तरी दक्षिण गोंयच्या लोकांक ही उदकाची सोय जाल्ली आसा. म्हणजे अशा ह्या पावन भुमी
देवभूमीक अशा ह्या देवभूमीक एक कुर्डी गांव म्हणलो वयता आनी कुर्डी गांवाक आमी आयज आसा लोक पळयता तुमी जरी वर्धापन दिन ना जालो तरी दक्षिण उत्तर गोंयच्यान लोक मोठ्या प्रमाणात हांगा येयल्ले आसा आनीक जेन्ना फक्त एक म्हयन्या खातीर हें उदक सुकता आनीक एक म्हयन्याचो आस्वाद जे पर्यटक आसा ते घेता देवाचें दर्शन येता सुभाष फळदेसान आनी एक नमूद केल्लें आसा की हांगा जे ट्युरिस्ट येता कचरो घेवन येता प्लास्टीक घेवन येता तेणी आपलो कचरो परत व्हरपाचो हांगा दारूक हांगा बंदी आसा कारण पुलिसांचो हांगा तसो फटको जो आसा तो हांगा चल्लेलो आसा आनीक ह्या हितून देवभूमीक सोऱ्याचो कांयच किंवा चिकन किंवा पार्टी ह्या जाग्यार करपाक जायना अशेंय तेणी सांगलें आसा म्हणजे ह्या पावन भूमीक ह्या देवभूमीक भितर 24 मेक हो वर्धापन दिन मोठ्या थाटान मोठ्या उत्साहान साजरो जातलो इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.